आमकां गोंयकारांक एक बरें नांव मेळलेलें कशें आसा. गोंया भायलो लोक जावं विदेशी लोक पासून गोंया येतात तेन्ना म्हणटात गोंयांत जायती भक्ती आसा, जायतें देवस्पण आसा. हें कित्याक आमच्या गोंयांत वेतात थंयसर खुरीस दिश्टी पडटात. वे सायड क्रॉसीस, कॉपेलां दिश्टी पडटात, इगर्जो दिश्टी पडटात. लोक इगर्जेक येता तो इगर्जेंतलो परतून येता तो दिश्टी पडटा. तितलेंच न्हय, आमच्या गोंयांत जायत्यो परबो आसात, जायतीं फेस्तां आसात. जशें आयज हें तुमचें फेस्त, जेजू नाझरेंचें फेस्त. असल्यो परबो लोक जेन्ना पळयता तांकां दिसून येता गोंयकार खऱ्यांनीच भावार्थाचे मनीस म्हणून. हे तुमचे परबे भाशेन आनिकूय परबो गोंयांत आसात. म्हापशां मिलाग्र सायबिणीची परब व्हडा गोंडगोणान जाता. मडगांव स्पिरीत सांताची पवित्र आत्म्याची परब. आनी तरी जायत्यो परबो आमच्या गोंयांत दिश्टी पडटात. तेच भाशेन आमचे भाग्यवंत आसात. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर. आजारांनी लोक ताच्या पांयां शिंवेतात, ताचो आशिर्वाद मागतात. सांत जुजेबाज आमचो गोंयचो पाद्री भाव. पाद आग्नेल तसोच हजारांनी लोक ह्या सांतां भक्तां शिंवेतात, मागणें करतात. आनी ह्याच कारणाक लागून लोक म्हणूंक पावता गोंयांत जायतें देवस्पण आसा, गोंयांत जायती भक्ती आसा. आयकूंक बरें दिसता. पूण उगडास धरुया, लोकांन आमकां भक्तीचे मनीस म्हणल्यार पुरो न्हय. देवाक आमचो भावार्थ दिश्टी पडूंक जाय. हें चड गरजेचें. आनी त्या खातीर आयज सुरवाताकूच हांव तुमचे फुड्यान हो विचार दवरतां. ह्यो परबो ज्यो आमी समोरता आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या गांवांनी, आमच्या वाड्यांनी, त्यो परबो समोरतूच आमकां कितें मेवता. आमचो भावार्थ गोड जाता, खोल जाता. आमच्यान म्हणूंक जाय म्हज्या भावार्था खातीर हांव जीव दिवंक तयार म्हणून. आनी उगडास धरुया, तोंडान म्हणूंक एकदम सोंपें, पूण वेळ तसलो काळ येयत जाल्यार कितें आमी तयार आसत आमच्या भावार्था खातीर जीव दिवंक. हें आमी सगल्यांनी आयज चिंतून पळोवचें आनी आपल्याकूच विचार करचो. आमचो भावार्थ ह्या परबां उदेशी गोड जाता काय, खोल जाता काय. जायते पावट अशें जावंक पावना. आमी परबो समोर आमता, हांगा थंय वेता, बरें बरें न्हेसोन. आयजूय पळयता सगळीं तुमी बरें न्हेसोन आयल्यान फेस्ताचे. गोंय आमी जानोत म्हणटा, जानोत.
सगळे तुम्ही आनी सगळीं तुम्ही जानत नेसून आयल्यात. पूण इतलेंच पुरो न्हय. भावार्थ आमचो दर एके परबे वरवीं अदीक आनी अदीक गोठ आनीक खोल जावंक जाय. शेवटी आमी भावार्थान इतली गोड जावंक जाय की आमच्या भावार्था खातीर आमचो जीव दिवंक आमी तयार आसूंक जाय. नाजाल्यार ह्यो परबो फेस्तां फकत भायलो दोबाजो, भितर आत्म्याक लागता तसलें कांयच आसचें ना. एक पाद्री सांगतालो म्हाका, एक इगर्जेन थंय अशेंच फेस्त आहलें, परब आहली, आनी पाद्री गणगणीत सरमांव सांगतालो, गणगणीत सारको खोडेगांठ. आनी सरमांवान विचारतालो, मोगाच्या भाव भयणीनो, सांगात तुमी देवाक आमचें कितें जाय, देवाक आमचें कितें जाय, सांगात देवाक आमचें कितें जाय. कोणाचो जबाब ना. भायर एकलो चोणे विकतालो, ताचो ताळो आयकूंक येयलो, देवाक आमचें कितें जाय, चोणे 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 चोणे. जायते फावट आमच्यो परबो अश्यो जातात, आमच्या आत्म्यांक कांयच तांचो फायदो मेळना. आनी अशें जायत जाल्यार सांगची गरज ना, आमच्यो परबो, आमचे समारंभ त्या कळशार उदक म्हणटा पळय तसलें. दर एक परब जी आमी समरभता, दर एका पुरसावान आमी वांटो घेता, तितलो आमचो भावार्थ अदीक गोठ जावंक जाय, खोल जावंक जाय. आनी आयज हांव तुमच्या फुड्यान होच विचार दवरतां, आयज आमी आमचेच लागीं विचारुया, हे परबे उद्देशी आमकां कितें मेळपाचें आसा, आमच्या आत्म्यांक कसलो फायदो मेळपाचो आसा. आनी ह्या विचाराचो जबाब आमी आमच्या अंतस्करणान सोदूंक जाय. हांव लागींच पिलारचे सेमिनारीन शिकलां, सगळें म्हजें शिकप पिलारचे सेमिनारीन जालां. आनी आमी हे सुवातेर जेजू नाजारेन जायते फावट आउटिंग पिकनीक करूंक येताल्यो. जायते फावट हे कपेल आमी पळयलां. पूण हे परबेन वांटो घेवंक म्हाका केन्नाच सोयग मेळ्ळो ना. आयज पयलेच फावट हो सोयग मेळ्ळो. देवाक आर्गां दिता आनी आमच्या पादवीकाराक पाद सालेमाक आर्गां दिता. ताणें म्हाका आमंत्रण दिलें म्हणून आयज हांव हांगासर येवंक पावलो. तुमचे बरोबर ही परब समारंभूंक, तुमचे बरोबर मागणें करूंक आनी तुमचे बरोबर म्हजोय भावार्थ अदीक गोठ आनी खोल करूंक. पाद्र सालेमान म्हाका एमिस करूंक आपयलो तेन्ना हांवें ताका विचारलें, हांव केन्नाच हे परबेक येवंक ना, म्हाका इल्लेशें सांगशी हे परबेचो इतिहास कितें पळय तो. आनी ताणें म्हाका बरे भाशेन सांगलें. डॉमिनिकान पाद्रीनी खंय हें कपेल बांदलेलें 17व्या शेंकड्यान. आनी हांगासर सायबिणीचें देवस्थान चलतालें, एनाउन्सिएशन ऑफ आवर लेडी. फाल्यां 8वेर ही परब आमी समरमतले. 25 मार्चाचेर ती जावपाची, पूण सुमान सांताक लागून ती जावंक ना. त्या खातीर फाल्यां सोमाराक ही परब आमी समरमतले. आनी मागीर पादवीकारान सांगलें म्हाका, जेजूची मुर्ती हांगासर दवरतात
पिलातान जेजूक फॉर्मोड मारतोच, जेजूक बरोच मार घालतोच, ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतोच ताका परतून हाडून जुद्या मुखार उबो केलो आनी म्हणलें ओपोसे ओपय आसा हो तो मनीस एकचे ओमो. ही ती मुर्ती आमच्या इगोर्जेन दवरता, कपेलान दवरतात पळय ती. हांवें चिंतलें तुमी जायते फावट ही खबर आयकले आसतली, कित्याक वर्साच्या वर्सा ही परब जाता आनी तुमी येतात आनी पाद्री ती खबर आमकां सांगता. म्हाका दिसता पाद्रीगार जाणा पळय ताचे परस अदीक तुमी जाणा आसतले. आनी त्या पासत म्हाका अशें दिसून आयलें हे परबेक म्हजें प्रवचन मातशें दुसरें जावचें म्हूण, कितें नवें तुमकां सांगचें म्हणून. हांव म्हणटालों नवी नवी न्हेसणां घालून तुमी परब समारंभ हांगासर आयल्यात, तर प्रवचनानूय थोडी भोव नवी खबर आयकूंक आमी तयार जावया. नवी म्हणजे बिलकूल नवी न्हू ती, जायते फावट आयकता आमी, पूण आनीक एक फावट आयकूंक आमच्या फायद्याचें जातलें अशें म्हाका दिसलें. गेल्या आयताराक आमी पास्कांची परब समारंभल्या आनी आयज जशें हांवें सुरवाताक सांगलां जेजूचे देवाचे अगणीत काकुतीची परब आमी समारंभता. देवाचे अगणीत काकुतीची डिवायन मर्सी. आनी आतांच आमी 3 वाचपां आयकल्यात. पयलें वाचप धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप आनी थंयसर आमी आयकलां पयले क्रिस्तांव एकठांय एकवटान जियेताले, एकामेका सोबे मोग दाखयताले. तांचे मदें कोणूच गरजेवंत म्हणून नासलो, कित्याक आसलेले नासलेल्यांक आदार दिवंक वेताले. वाचपान आयकलां आमी बाट पासून विकताले आनी जे दूड मेवताले ते बाट विकून त्या दुडवांनी गरिबांक आदार दिताले, गरिबांक पावताले. आनी तुमी हे 6 दीस हे परबेची तयारी केल्या आनी जेजूची शिकवण तुमी मानून घेतल्या. जेजू म्हणटा हांवें केलां तशें तुमी करात. जर तर तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार हांवें केलां ते भाशेन तुमी करूंक जाय. तर मोगाच्या भाव भयणीनो चिंतून पळोवया कशें जियेताले ते पयले क्रिस्तांव. तांचे मदें कोण गरीब म्हणून नासलो, सगळ्यांचो आदार मेवतालो. बाटां विकताले आनी ते दुडू वांटताले. अशें आमचे मदें घडटा जायत. तुमकां खबर आसतली म्हजो गांव कालांगूट. कोणेन फकाण्यांनी म्हाका म्हणलें फादर तुजो गांव कालांगूट न्हू, तुजो गांव कालांगलूट. कितें जालां? कोंगटकारांनी आपली बाटां विकल्यान आनी दिल्ली वाल्यांनी ती बाटां घेतल्यान आनी कोंगटकारांनी
लाखांनी न्हय क्रुटांनी पयशे केल्यात, पूण गरिबांचो उगडास केला जायत. आदल्या क्रिस्तांवा भाशेन गरिबांचो उगडास करून गरिबांक आदार दिला जायत. हांव नकळो आनी हांव कोंगोटची खबर सांगता, पूण आख्या गोंयांत अशें जालां. पूण गरज आमी एकामेकाचें चिंतून एकामेकाक आदार दिवंक. हें जालां वा जावंक ना हें आमी चिंतपाचें. आयचें दुसरें वाचप, तातूंत आमकां भावार्था वयर खबर मेवल्या. आमी आयकलां भावार्थ म्हणजे कितें? जेजू देवाचो पूत म्हणून खऱ्यांनीच सत मानूंक हो जावन आसा भावार्थ. जर तर आमी काळजांतल्यान मनांतल्यान सत मानीन जेजू देवाचो पूत म्हणून जाल्यार हो भावार्थ. आनी ह्या भावार्था खातीर आमी आमचो जीव दिवंक तयार आसूंक जाय. तेन्नाच आमचो भावार्थ खरो भावार्थ जाता. नाजाल्यार उतरांनी म्हणटा हांव, पूण काळजांतल्यान ती उतरां भायर सरनात. सत मानता कितले फावट म्हणटा आमी, आयजूय म्हणटले, पूण त्या उतरांचेर आमी दान मोन घालता जाय. कितें म्हणलां तोंडान, कितें उच्चारलां तोंडान तें आमी चिंतता जाय. जायते फावट आमी तें चिंतूंक पावना. आनी तशें जाल्यार आमचो भावार्थ भावार्थ न्हय. भावार्थ म्हणजे काळजांतल्यान सत मानूंक जेजू देवाचो पूत म्हणून तो ह्या संवसारांत आयलो आमकां सोडवून दिवंक. आनी आमचे सोडवणे खातीर तो मेलो. तो मेला ते भाशेन आमी मरूंक तयार आसूंक जाय, जेजून सांगलां. आनी ह्या उतराचेर तुमी नियाळ केला. तेन्नाच आमचो भावार्थ आमच्यान भावार्थ म्हणूंक जातलो. तिसरें वाचप शुभ वर्तमान. आतांच आमी आयकलां जेजू पुनर्जीवन जातूच 40 दीस ह्या संवसारांत रावलो आपल्या शिसांक सांगात करूच्याक, तांकां गोठाय दिवच्याक. ते भिवन आसलेत आनी जेजू तांकां दिश्टी पडटालो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां. आनी तांचो भावार्थ घोट करूंक जेजू वावुरतालो. जशें आमी आयकलां तोमास शिसां बरोबर नासलो जेजू तांकां दिश्टी पडलो तेन्ना. आनी शिसांनी तोमासाक सांगलें आमी जेजूक पळयला. तोमासान म्हणलें ताच्या हातांनी ते गाय पळयले शिवाय आनी कुशवेन गांव पळयले शिवाय हांव सत मानपाक ना. तोमासाचो भावार्थ आल्लोलो. जेजू जिवन जाला म्हणून सत मानूंक तो तयार नासलो. आनी त्या काळार परतून जेजू तांकां दिश्टी पडलो, शिसांक दिश्टी पडलो. आनी हे फावट तोमास तांचे मदें आसलो. आनी जेजून तोमासाक म्हणलें हे पळय म्हजे गाय हातींचे, म्हजी कुशवेन हात घाल आनी पळय हांवूच तो जेजू देवाचो पूत, तुजो आनी तुमचो सोडवणदार. हे पळयतूच तोमासान सत मानलें आनी म्हणलें म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या. आनी जेजून ताचेर शीण केलो आनी म्हणलें पळयला म्हणून सत मानताय, पळय नासतना सत मानतात ते अदीक बागी. हांव सुरवाताकूच म्हणटालो ह्यो परबो आमी समोरता ते कारण जावंक जाय फकत एक, आमचो भावार्थ घोट करूंक. आमच्या भावार्थाचेर जर तर कसलोच फायदो आमकां मेळ्ळो ना ह्या परबांचो जाल्यार आमच्यो परबो अमत्या कळशार उदक.
मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव म्हणटालो पोरण्यो वस्तू चड सांगना जावन नव्यो वस्तू हांव तुका सांगूंक सोदतां. आमचो पाप साहेब, मोगाचो पाप साहेब फ्रांसीस बोगोर बोगोर आतां खबर करता सिनडल चर्च. सिनडल चर्च, सिनडल चर्च म्हणजे कितें तो आमकां उगडास करूंक सोदता. चर्च म्हणजे देवाची पोरजा. आदल्या तेंपार आमी इग्रोज मात म्हणटाल्यो जाल्यार पाप साहेबाक आनी बिस्माक आनी पाद्रींक चिंतताल्यो. आतां बोगोर बोगोर आमचो पाप साहेब आमकां उगडास करता. चर्च म्हणजे पवित्र सभा, म्हणजे पवित्र सभा लोक. तुम्ही सगळीं आनी तुमचे बरोबर आमी पाद्री बिस्म आनी पाप साहेब. आनी पाप साहेब फ्रांसीस आमकां सांगूंक सोदता आमी सगळीं देवाची पोरजा जाल्यार आमी एक पोरजा कशी चलूंक जाय. आमचे बरोबर आमचे मदें एकवट आसूंक जाय. बरोबर आमी काम करूंक जाय. आनी जेजून केलां ते भाशेन शुभ वर्तमान आमी आमच्या जिविता वरवीं समोरूंक जाय आनी दुसऱ्यांक शिवरांक जाय. आदल्या तेंपार बायबलीचेर अशें बरयलेलें आसा, इस्रायल पोरजा देवाची पोरजा न्हय आसली. दे वर नॉट इवन अ पीपल अशें बायबल आमकां सांगता. पूण उपरांत देवान ते पोरजे लागीं आपलो करार केलो आनी आपलो करार करतकूच तो लोक देवाची पोरजा जाली. आनी आमचे बरोबर देवान करार केला आनी ह्या करारार जेजूच्या रोगतान सील मारला. त्या पासत आमी सगळीं जावन आसा देवाची पोरजा. तो नवें कितें सांगूंक सोदतालो तें हांव म्हणटालो नवें न्हय तें, पूण परतून आयकल्यार बरें. आमी सगळीं, तुमी आनी आमी, पयले सुवातेर तुमी आनी उपरांत आमी पाद्री बिस्म आनी पाप साहेब, आमी सगळीं एका देवाची पोरजा. आनी एका देवाची पोरजा कशी आमी जिवंक जाय, चलूंक जाय. जशें पयल्या वाचपान आमी आयकलां, तांचे मदें वेगळोचार नासले, तांचे मदें कोण गरीब नासलो, ते एकामेकाक आदार दिताले, आपलें कितें आसा तें दुसऱ्यांक दिताले. सिनडल चर्च हाची समजणी म्हणजे हीच, आमी एक पोरजा, देवाची पोरजा. आनी देव आमकां चलयता ते भाशेन आमी चलूंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत सारूंक जाय. आनी जशे परी ते पयले क्रिस्तांव जियेताले एकामेकाचो मोग करून, आमी पयल्या वाचपान आयकलां ते भाशेन आमी ते भाशेन जिवंक जाय. तेन्नाच खरेपणी आमी जातले देवाची पोरजा. आनी खऱ्यांनीच दिसा दिसपटी आमच्या जिवितांत आमी उगडास करूंक जाय. वी आर द पीपल ऑफ गॉड. आमी देवाची पोरजा. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, उगडास धरुया सदांच. आमी सदांच आयकता त्यो खबरो आनी त्या खबरांचेर आमी नियाळ पासून करिना. थोडे पावट फेस्त जाले म्हणटच विसरता. पूण नव्यो वस्तू आमी देवाची पोरजा म्हणून आयज मोतींत काळजान घेवन आमी घाराया आनी देवाची पोरजा कशी जियोया एकामेकाचो मोग करून. झगडीं वेगळोचार आमचे मदें आसूंक उपकारना. तुमी नियाळ केला ते प्रमाणे जेजू म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार हांवें केलां तें तुमी करूंक जाय. आनी हेंच जेजून केलां, आमचो मोग केला आनी आमकां शिकयलां आमी एकामेकाचो मोग करूंक. तेन्नाच आमी देवाची नीज पोरजा जातल्यो.
तर मोगाच्या भावा भयणीनो, हे पोरजेची ही शिकवण घेवन आयज आमी घरा या. ही आमची परब त्या कोळशा उदक जावन नजो. हिचो फायदो आमच्या जिवितांत आमी काडूंक जाय. जो तर कोणाच्या घरांत वेगळोचार आसा, झगडी आसात, पयस करुया. कोण गरीब आसा ताची खबर घेवया, ताका आदाराक या. जेजून केलां तें आमी करूंक जाय. तेन्नाच आमच्यान म्हणूंक जातलें, जेजू नदरे परबेक गेल्या आनी आमचें क्रिस्तांव जिवीत बदल्लें. पवित्र सभा सदांच बदलूंक जाय. पवित्र सभेन ही लातीन उतरां आसात. एक्लेसिया सेम्पर रेफॉर्मांदा म्हणजे कितें? पवित्र सभा सदांच नवसरणी करूंक जाय पवित्र सभेन. कित्याक आमी सगळीं पातकी, देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हणून ओळखून घेता. आनी त्या खातीर आमी सदांच आमची नवसरणी करूंक वावरूंक जाय. देवाचे कृपेन आमच्या जिविताची नवसरणी जावं, हेंच आमी आयज देवा लागीं मागोया. एक खरीच कृपा कशी हे परबेन वांटो घेतकूच. आनी हें मागणें आमच्या काळजान घेवन या आनी दुसऱ्यांकूय आमी हेंच शिकोवया. कित्याक पवित्र सभा म्हणटोच आमचो कायदो दुसऱ्यांकूय शिकोवंक, शुभ वर्तमान आमी आयकलां तें दुसऱ्यांक आयकूंक दिवंक आमचो कायदो. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाक आर्गां दिवया. हे परबेन वांटो घेवंक देवान आमकां आपयली हांगासर. आतां ही कृपा देव आमकां दिता. नवी मनशां देव आमकां कोत्ता. नवी मनशां कशीं जिवंक आतां आमी आमच्या घरा या आनी सगळें वायट पयस करून जेजून केलां तेच भाशेन आमी करूंक सदांच वावरूया.